सुरू करूया. The Chief Engineer Department of Drinking Water गोवा सरकार आयोजित आयच्या या 3 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट हेजे जे प्रोजेक्ट आसा तर त्या प्रोजेक्टाच्या उक्तावण सोहळ्यात हांव श्रुती तुमकां सगळ्यांक स्वागत तुमचे सगळ्यांचे करता आनी तुमकां सगळ्यांक मायबाबाचो येवकार दिता. इश्टांनो, आमच्या ह्या धारवाड दोड्या तालुक्यांत कुळ्या शिगांव ह्या वाठारांत आमकां सगळ्यांकूच बऱ्या प्रमाणात सुरळीत उदक मेळचें, नितळ उदक मेळचें आनी मोठ्या प्रमाणात त्याचो डेली व्यवस्थीत टायमार उदक आमकां मेळचें म्हणून गोंय सरकाराचो हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट. माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदीजी यांची विकसित भारत ही संकल्पना आणि माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे स्वच्छ गोय आणि नितळ गोय या संकल्पनेखाला आमच्या या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन वेगवेगळी कामां लोकां खातीर केली वता आणि तशीच जे आमचे PWD डिपार्टमेंट आसा तशेंच पॅरंट डिपार्टमेंट जावन आसा. हालींच जुलय म्हयन्यात गोंय सरकारा कडल्यान हे जाहीर जाल्लें आसा की ड्रिंकींग वॉटर हे एक खेरीत डिपार्टमेंट आसचें. इश्टांनो, उदक म्हळ्यार आमच्या जिविताचो आधार. उदक नाशिल्ल्यान जिवितच आमचें अशक्य जाता. मनशांक, प्राण्यांक, झाडांक आमकां सगळ्यांकूच जिते रावपा खातीर लेगीत आमकां उदक जाय पडटा. सो प्रत्येकाच्याच घरांत हे नितळ आनी निवळ उदक सदांच मेळप ही खरी म्हटल्यार आमची प्रगती. आनी ह्यो सगळे प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना सरकार फक्त हे प्रोजेक्ट प्लान करता अशीच न्हय, तर ह्या प्रोजेक्टाचो लोकांक कितें फायदो आसा, ह्या प्रोजेक्टा खाला कितें कितें फॅसिलिटीज सगळ्या आमच्या कॉमन मनशाक मेळटली ह्या खातीर आमचो हो उक्तावण सुवाळो. जशें हांवें म्हटलें की उदक हें आमचें जीवन आनी शुद्ध आनी नितळ निवळ उदक आमकां सगळ्यांक मेळचें हे आमच्या प्रत्येक मनशाचो अधिकार जावन आसा. आनी म्हणूनच PWD डिपार्टमेंटाचो पॅरंट डिपार्टमेंट वॉटर डिपार्टमेंटा कडल्यान ही आमची आयची ही जी सगळी प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टा कारणान जवळ जवळ 2,500 वयर लोकां खातीर हेचो एक फायदो हांगासर जावपाचो आसा. आनी ह्या प्रोजेक्टा बद्दल तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार एस्टिमेटेड टेंडर आशिल्लो तो 18.45 crores आनी मागीर टेंडर कॉस्ट तेजी 25 करोडा वयर 25 करोड इतली अदमास पावली. आनी हो प्रकल्प जो केला तो म्हणजे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर SNC इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेडचे त्यांच्या गायडन्सा सकयल हो सगळो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जाला. आनी डिसेंबर 2021 ह्या प्रोजेक्ट सुरू करपाची आमी तयारी केल्या आनी जवळ जवळ 18 म्हयने सुमार हो प्रोजेक्ट चल्ला. आनी कांय टेक्निकल कारणां खातीर मातसो डिले जावन आयज हे आमी हांगासर कमिशनिंग करता. आयज हे उक्तावण आमच्या सगळ्या गोंयच्या जे आमच्या ह्या वाठारांतल्या लोकां खातीर आयज ह्या मानेस्तांच्या हातीन प्रस्तुतीत जाल्लें आसा आनी हो लोकार्पण सुवाळो आयज तुमच्या खातीर. आमच्या कुळे आनी मोले पंचायतीन हाचो लाभ जालो आनी ह्या प्रोजेक्टा अंडर ह्या सगळ्या कामां भितर म्हणजे सगळ्या कॉमन मनशाक कळचें म्हणून 32 किलोमिटरची पायपलायन हांगासर नवे म्हणजे ओल्ड पायपलायन काडून हांगासर रिप्लेस केल्ली आसा. आनी कुळ्यां खातीर 2000 क्युबिक मिटर तशेंच मोल्या खातीर 300 क्युबिक मिटर हे वॉटर स्टोरेज कॅपॅसिटी ह्या प्रोजेक्टा खातीर जाल्ली आसा. आनी म्हाका हें सांगपाक खूब खोस भोगता की गोंयांत हो आमचो सबंद गोंय राज्यांत जाल्लो हो एक येदो व्हडलो एकमेव प्रोजेक्ट आसा. आनी पयलीं साकोड्यान हांगा सुद्दां PWD डिपार्टमेंटान आनी तशेंच आतां वॉटर डिपार्टमेंटान गोंयांत येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आयज जावपाक जाता आनी सुरवात जाता. खोशेची गजाल म्हटल्यार फुडलीं 30 वर्सां आमच्या लोकां खातीर ह्या प्रोजेक्टाक लागून सगळ्यांक फायदो जायत रावलो आनी भविश्यांत आमकां बरें नितळ स्वच्छ उदक मेळपा खातीर कांयच काळजी करपाची गरज ना. तर आयच्या ह्या खाशेल्याच्या सुवाळ्याक स्वागत करपा खातीर हांव आमचे चीफ इंजिनियर बाब सुभाष बेळगांवकर हांकां त्यांच्या सगळ्यांक स्वागत करता.
चीफ इंजिनियर बेळगावकर सर त्यांच्यानी स्वागत करचे. माझे ईश्वर देवस्थान नमन करून कामाचा शुभारंभ नुकतेच आम्ही फंडाचे प्रोत्साहन केले असते. आमच्यासोबत असलेले आमचे गोव्याचे भौमानी फिशरी मिनिस्टर तसेच सावर्डे मतदारसंघाचे आमचे आमदार श्री गणेश गावकर तसेच आमचे जडपी मेंबर गावकर तसेच सरपंच गोविंद गावकर सुहास गावकर आणि सरपंच कंदर आणि माजी असलेले सगळे मान्यवर आणि आगर गावचे सगळे ग्रामस्थ आम्ही हांगर 3 जानेवारी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे इनॉग्रेशन आता पूर्ती केल्लें आसा. हांगा 2 विलेजीस आसल्यो शिगावले आणि मोले ह्या 2 पंचायतींनी आमी टँकरां उदक दिताले. उदकाची पुरवठो आसलो पूण आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंतजी यांच्या विजनाक लागून आमी 3 जानेवारी प्लांट हांगा बांदून उक्तावण केल्ली आसा. प्रत्येक घरात व्यवस्थित स्वच्छ क्लीन उदक दिवपाचो आमचो संकल्प आसा आणि आमी तो ओपन करून पत्रिका लोकार्पण केल्लो आसा. तातूंत आमी जवळ 32 किलोमीटर पायपलायन घेतलेली आसा, एक वयचार घेतलो आसा, 2 टांकी आसा, एक चेंबर घेतलेली आसा. ते सगळे प्रकल्प तयार करून आमी 3 जानेवारी उदक आता प्रोडक्शन चालू आसा. जर लोकांक गरज पडली आमी तो 5 जानेवारी पर्यंत वाडोवंक शकता. नंबर ऑफ पंपिंग आवर्स वाडून तेन्ना लोकांक उदकाची कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. हे आमचे सीएमाचे डायरेक्शना प्रमाणे हे लोकांक आमी प्रत्येक घरांत हर घर जल ते ध्येय आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. तेन्ना सगळ्यांक हांव तुमकां येवकार दिता आनी तुमचे उदकाचे प्रकरणां काडून तुमचो हांव तुमकां येवकार थँक्यू. धन्यवाद बेळगावकर सर. फुलां देऊन ऑलरेडी बेळगावकर सर आमचे आयचे मानेस्त मिनिस्टर ऑफ फिशरीज एनिमल हजबंड्री आणि वेटरनरी सर्व्हिसेस गोंय बाब निळकंठ आणि हळणकर यांचे फुलां देऊन स्वागत केले आसा. हांव मागता आमचे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर नारायण तिवरेकर हांच्या लागीं काय त्यांच्यानी आयचे आमचे मानेस्त माननीय डॉक्टर गणेश गावकर हांकां बुके दिवन त्यांचे स्वागत करचे. सगळ्या क्षेत्रात वावरपी आमचे बरे नेतृत्व सावर्डे मतदारसंघाचे एमएलए आणि अध्यक्ष जेपीडीसी. हे उपरांत हांव मागता अंतरीक्ष नाईक हांच्या कडेन त्यांचे चीफ इंजिनियर श्री सुभाष बेळगावकर ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट हांचे पुष्पगुच्छ दिवन त्यांचे स्वागत करचे. मागता गोपाळ नाईक यांच्या कडेन त्यांच्यानी आमचे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर नारायण तिवरेकर हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. श्री नारायण तिवरेकर. मागता बाय मृणाल नाईक हांच्या लागीं काय तांच्यांनी एनिमल हजबंड्री डायरेक्टर हांकां पुष्पगुच्छ दिवचे. प्रसन्न आचार्य सेक्रेटरी एनिमल हजबंड्री. आमचे मोळ्याचे सरपंच सुहास गावकर गोपाळ नाईक हांकां मागता तांच्यांनी फुलां दिवन तांचे स्वागत करचे. तशेंच गोपाळ नाईक हांकां विनवणी करता पोळे सरपंच श्री गोविंद शिगावकर हांकां तांच्यांनी पुष्पगुच्छ दिवचे. साकोडेचे सरपंच संजना नार्वेकर हांकां फुलां दिवन तांचे स्वागत करचे. हांव बाय मृणाल हांच्या लेगीत मागता. एनिमल हजबंड्री वीणा मॅडम हांकांय तांच्यांनी फुलां भेटोवची. तशेंच
सगळे मानेस्ता म्हणजे आमचे सगळे फाटी बशिल्ले पंच मेंबर हांकांय तांच्यानी फुलां भेटोवची अशें हांव मृणाल आनी मीना हांच्या लेगीत मागतां. आमचे सगळ्या पंच मेंबरांक आमी आतां फुलां भेटोवन तांचे स्वागत हांगासर करूया. तशीच हांव मागतां शैलेंद्र वापशेट हांच्या लागीं काय तांच्यांनी आयच्या आमच्या ह्या प्रोजेक्टा खातीर तांच्यांनी तांची लँड म्हणजे जमीन डोनेट केल्ली आसा अशें आमचे गोंयच्या यादेंद्र कवळेकर हांकां पुष्पगुच्छ भेटोवचे. यादेंद्र कवळेकर हांच्यांनी आमकां हो प्रोजेक्ट करपा खातीर हांगासर लँड उपलब्ध केला ताजे खातीर शैलेंद्र वापशेट हांकां मागता तांच्यांनी स्वागत करचें. तशेंच हांव मागता आमचे दिनकर मळेकर सर हांच्या लागीं तांच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाचे कॉन्ट्रॅक्टर किशोर बसोडकर सर डायरेक्टर SMC इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेड हांकां पुष्पगुच्छ भेटोवचे. फुलां देऊन आमी सगळ्यांचे स्वागत हांगासर केलां आनी येदो व्हडलो सुवाळो हाज्या खातीर हो सगळो प्रोजेक्ट गोंय सरकार PWD डिपार्टमेंटा अंडर पेरेंट डिपार्टमेंट म्हणजे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आनी तातूंतल्यान हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आनी तर ह्या उक्तावण सुवाळ्यान आमी आमच्या आयच्या ह्या कार्यक्रमा खातीर तांच्यांनी आमकां हो हॉल उपलब्ध करून दिला. ते म्हणजे आमचे मल्लेश्वर देवस्थानचे अध्यक्ष मल्लिकेश्वर मंदिर देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष आणि हो प्लांट आणि त्याचे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस एका जागो उपलब्ध त्यांच्यानी करून दिला. असे श्री आपा गावकर हांकांय फुलां देऊन त्यांचे स्वागत करचे असे हांव शैलेंद्र हांकां तांचे लेगीत मागतां. आपा गावकर आता हो प्रोजेक्ट कितें आसा आनी त्याचे सगळे काम फाटले 18 महिने कशे चालले आनी ह्या प्रोजेक्टाचो फायदो कसो जावपाचो आसा एकंदरीत आमचे मिनिस्ट्री ऑफ वॉटर डिपार्टमेंट कशें काम करता हा सगळो आतां आमकां हो एक आयकूंक मेळटलो. हांव मागतां पुळे सरपंच गोविंद शिगांवकर हांचे कडेन तांच्यांनी आपले मत हांगासर व्यक्त करचें. त्यांना हा मुद्दा करून आमच्या CM डॉक्टर मोहम्मद सावंत एका धन्यवाद म्हणून
आमच्या जीवनात जर तुम्ही जर जीवन जगता जाल्यार उदक एकूच एक नॅचरल तुमचें उदक आसा आनी तें उदक जें आसा तें प्रत्येक जो लोक आमी पयलीं आसतले जे लोक आसले ते लोक अशें हातीन तशें करून उदक पिताले. आतां आमचे ट्रिटेड करून पिवचें पडटा पूण ही काळांतर गरज आसली आनी ती सीएमान आनी आमच्या सरकाराचे सगळे मंत्री नासतना आमचे आमदार हेंच्यांनी चड प्रमाण हें काम आयज आमकां लोकार्पण जाता. आनी हें जाता आसतना आमी प्रत्येक महिला जो आसा प्रत्येक जे केन्ना उदक ना जाल्यार आमकां म्हाजो फोन येता. आमचे सगळे पंच मेंबरांक फोन येताले उदक ना उदकाचो हें आसा प्रॉब्लम आसा पूण आतां तो येवचो ना आनी आयज हें ट्रिटेड उदक जें आसा तें सगळ्यांक बरे भशेन पावचें आनी हेजें काम जें आसा तें आमचे जे एरिया आसा डेरी आसा आमचे जे स्टाफ आसा लोकांचे कामे येनासतना तुमी लोकांक जे गरजेचें उदक जें आसा तें टायमार पावोवपाचें काम करतले तें आस बाळगयता आनी म्हाजे सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव म्हणटा मोलेची सरपंच म्हाका सुमार गांवकार यांच्या लेगीत तेंच्यांनी आपले शब्द उलोवचे. नमस्कार. मजेश्वर देवाक नमन करून तशेंच दूधसागर देवाक नमन करून आयच्या ह्या आमच्या 2 प्रोग्राम आसा. एक म्हणल्यार पीएमएलडी प्लांट उद्घाटन तशेंच मोल्या वेटरनरी जे हॉस्पिटल जालां तेजें उक्तावण जालें. तेका लागून आमकां जे गेस्ट म्हणून लाभिल्ले आसा एनिमल हजबंड्रीचे तशेंच वेटरनरीचे मिनिस्टर आमचे गोंय सरकाराचे निलकंठ हळर्णकर सर तशेंच आमचे मतदारसंघाचे विजनरी लिडर डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर तशेंच सगळे दोन्ही डिपार्टमेंटाचे जे हेड आसा तशेंच म्हाज्या वांगडी सगळे सरपंच सगळे आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघाचे सरपंच तशेंच डेप्युटी सरपंच आनी सगळे आमचे दोन्ही पुळ्या वाड्या पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर तशेंच सावड्डेचे साकोडीचे सगळ्यांचे पंच मेंबर हांगा येयल्ले आसा तेंचेय स्वागत आनी आमचे पुळ्या वाड्या पंचायतीचे नागरीक तशेंच सगळे ऑफिशियल हांगा जमिल्ले आसा. हो जो प्रोग्राम आसा तो 2 कडेन प्रोग्राम जालो. एक प्रोग्राम जालो मोल्यान आनी हो आतां एक हांगासर आतां तो फॉर्मल प्रोग्राम जाता. सो आतां आमी एक वेटरनरी हॉस्पिटलाचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा मोल्यान. तेजो आमकां सगळ्या लोकांक जे सावड्ड्या मतदारसंघाच्या लोकांक तशेंच धारबांदोड्या तालुक्यात तेजो भरपूरसो फायदो जातलो. एक म्हणल्यार जे आमचे डेरी फार्मर्स आसा जे गायो पोसता तांकां जाल्यार तेजो भरपूरसो फायदो जातलो. तशेंच आमचो हो जो सावड्ड्या मतदारसंघ आसा तो वायल्ड लायफान चडसो आसा आनी हायवे बी जाल्ल्या कारणान भरपूरशे जनावरांक एक्सिडेंट जाता. सो तांकांय बी तेजो भरपूरसो फायदो जातलो. हें एक विजन आसलें की येवटेचें हॉस्पिटल येवचें तेजें एक विजन आसलें तें आमचे डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेंचें आसलें आनी तांकां साथ दिला आमच्या मिनिस्टर साहेब तेंच्या खातीर एक खरेंच ताळयो मारच्यो. तशेंच भाऊचे आमच्या विजनूय भरपूरशे आसा. आमकां प्रिएमएलडी प्लांट जो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा पीडब्ल्यूडी अंडर जो जाल्लो आसा तो पुळ्या आनी मोल्या पंचायतीक तेजो भरपूरसो फायदो जातलो. हेच्या पयलीं आमी ट्रिटेड उदक पिनासले. आतां आमकां हो उद्घाटन जाल्ल्या कारणान ट्रिटेड उदक मेळटलें मोल्या आनी पुळ्या पंचायतीक. तशेंच मोल्या जे सांगोडी जो आसा तेवटेन थोडोसो उरलेलो आसा भाग थंय ट्रिटेड उदक थंय प्रोजेक्ट हाडचो हांव तुमच्या कडेन आमच्या लोकां वटेच्यान मागता. तशेंच आमचे जे सरकाराचे जे डॉक्टर प्रमोद सावंता भितर भरपूरशे बरी कामां जाल्लीं आसा. भरपूरशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. सावड्ड्या मतदारसंघात जाल्यार खूब प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. सीडीसी अंडर म्हणा किंवा पीडब्ल्यूडी अंडर म्हणा किंवा खंयचीय डिपार्टमेंट आसा तेजे भरपूरशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. तुमच्या खातीर आतां फाटीं आमी कितलेशेच फावंडेशन स्टोर घातलेले आसा आनी फावंडेशन स्टोर घालतली ना फावंडेशन बिजनस आनी डेव्हलपमेंटा बाबतींत जाल्यार भाऊ खंय कॉम्प्रोमायजूय करना. जेन्ना फावंडेशन स्टोर जाता तेन्ना 4 ते 5 दिसां भितर काम चालू जाता आनी टायम पिरियड जो येता टायम पिरियड जो दिता आसता त्या टायम पिरियडान काम कंप्लीट जाल्लें आसा. हेच्या खातीर खरेंच आमचे आमदार तशेंच आमच्या बीजेपी सरकाराक ताळयो मारच्यो आमच्या आनी हांगा म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिल्या बद्दल थँक्यू. देव बरें करूं. धन्यवाद. दूध उत्पादन हे आमचे एक वेगळे क्षेत्र आणि आमच्या भितर आयज नौपतीक आसात अशी दूध उद्योजक त्यांच्यानी चडांत चड दुधाचें उत्पादन घेतलां. आयज तांचो हांगासर बारीकसो सन्मान कसो जातलो तांकां आमी डेरी किट्स हांगासर प्रदान करतलीं. हांव मागता आदरणीय श्री निलकंठ हळर्णकर जी
आमकां लागली की तेंच्यांनी आमचे सगळे जे दूध उद्योजक आसात त्यांचो सन्मान करचो. श्री भिंगो नार्वेकर, श्री भिंगो नार्वेकर, आदरणीय श्री निळकंठ हळणकरजी हाचे लेगीत मागतात त्यांच्यानी त्यांचो डेलिगेट घेऊन सन्मान करचो. विठोबा गावकर यांच्यानी तयार जावचे. श्री भिंगो नार्वेकर, डेअरी उत्पादनासाठी आवश्यक अशी सगळी डेअरी किट आम्ही आयज माननीय मंत्र्यांच्या हस्ते हस्तगीत तांकां दिता. मागीर मागता विठोबा गावकर यांच्या लेगीत श्री विठोबा गावकर आणि मागीर ज्योतिबा गावडे यांच्यानी तयार जावचे. चडांत चड दुधाचे उत्पादन करपी आमच्या भितरली सगळी मनशां श्री विठोबा गावकर, श्री ज्योतिबा गेवडे, मागीर श्री काळू पिंगळे यांच्यानी तयार जावचे. मागता श्री ज्योतिबा गेवडे हांच्या लागीं तांच्यांनी आचेर येवचे आणि आपलो सन्मान स्वीकारचो. श्री नकुल पर्येकर, श्री नकुल पर्येकर, ज्योतिबा गेवडे यांच्या वतीन त्यांचो सन्मान ते स्वीकारतात. मोठ्या ताळयो घेऊन आम्ही त्यांना त्यांचो सन्मान करूया. श्री नकुल पर्येकर आसात, श्री काळू पिंगळे आणि श्री उदय प्रभू यांच्यानी तयार जावचे. श्री काळू पिंगळे आणि श्री उदय प्रभू माचेर येऊन आमचो आपलो सन्मान त्यांच्यानी स्वीकारचो. मोठ्या ताळयो जावनी आमच्या ह्या ज्येष्ठ दूध उत्पादकां खातीर या वयान सुद्धा ते आयज हे काम करीत आसात आणि आयज त्यांच्या कामा खातीर मंत्र्यांच्या हस्तुकी तांचो सन्मान जाता आसत. श्री उदय प्रभू हे आशिल्ले आमचे चडांत चड दुधाचे उत्पादन घेवपी सगळे मानेस. हेच्या फुडें म्हाका आमच्या सगळ्यांचे लाडके आमदार डॉक्टर गणेश गावकर यांच्या लागीं त्यांच्यानी आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करचें. उद्घाटन करपाक एक्चुअली तुका प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री करून घेवपाक जाय. काल तुमी सांगलें म्हाका आपूण येतलो म्हणून. मागीर म्हाका कितें अर्जंट जाल्या खातीर आमचे गोंय राज्याचे मिनिस्टर रावले. ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं आमचे गोवा सरकारच्या मंत्री निळकंठ नार्वेकर
तेजे मंत्री जावन आसा आनी त्याच बरोबर तेजे कडेन फिशरीज डिपार्टमेंटूय आसा. त्या मध्ये हजर आसा सेक्रेटरी त्या डिपार्टमेंटाचे आमचे वसंत बाबा आचार्य आसा. तेजे नंतर आमचे हांगा पुणे शिगांव पंचायतीचे सरपंच गोपी शिगांवकार, मोले पंचायतीचे सरपंच राघव आसा, आमच्यो एनिमल हजबंड्रीचे डायरेक्टर आसा, त्या सायडीच्यान आमचे बेळगांवकर जी आसा, साकोडचे सरपंच संजना नार्वेकर, सगळ्यांची नांव सगळ्यांची नांव वचना पंचायतीचे परत मेंबर मागीर बीजेपी मंडळाचे आमचे वकील नायक आसा आनी मंत्री जे आमचे तेवूय हांगा हजर आसा. सगळे पंचायतीचो आसलेले सगळे अधिकारी वर्ग डिपार्टमेंटाचे आनी बाकीचे पंचायतीचे पॉयंट मेंबर आजी माजी सगळ्या वेगळ्या मोबायल भावना भेटले. खरे म्हळ्यार जशें सुवातान जावन तशें 2 प्रोजेक्टाचें आज उद्घाटन जालें. हें उद्घाटन केन्ना हातूंत तें जावपाक आसलें. वेगवेगळ्या गोष्टी जावपाचो विशय फुडें वचत रावलो आनी आज तो सेम आसा. कितें केलें आमी मागीर आमचे मंत्री जे आसा तांचे 21 तारीखार केले. कित्याक वेगवेगळे कार्यक्रम करपाक टायम गरजेचो आसा आनी मोठे प्रोजेक्ट. तर सगळ्यात पयलीं आमची सरकार सगळ्यात पयलीं तुमी सांगता ह्या प्रोजेक्टाक जमीन दिली आनी ह्या प्रोजेक्टाक इन्व्हेस्टिगेशन ह्या देवळाची कमिटी जो अध्यक्ष आमचा अप्पा गांवकार आसा देवळाचो ह्या लोकांक आमी सगळ्यांनी म्हणजे ते गरमेळ्याक अशा तरेचे अभिनंदन करतालो. त्या खातीर सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळीं ताळी मारून तेचे अभिनंदन करचें. हो प्रोजेक्ट आयज जो पळय जालो न्ही तो ह्या डेव्हलपमेंट कमिटी निर्माण सगळ्यांच्या सहकार्यान जाला. तितून सगळे आसा पंचायत आसा बाकी सगळे आसा. पूण ह्या प्रोजेक्टाची थोडीशी तुमकां म्हायती दिता. ह्या प्रोजेक्टाचो कॉस्ट जो पळय आसा पळय साधारण तुजो टेंडर कॉस्ट ताजो 25.5 कोटी कॉस्ट आसा. 3 एमएलडी वॉटर प्लांट आनी ताजो कॉन्ट्रॅक्टर जो पळय आसा ताणी रेसिडेन्सी इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेड हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा. तर मुद्दाम करून सांगता तुका साधारण कशें आसा की ह्या प्रोजेक्टा प्रमाणे 12 वरां 2500 फॅमिलीक आमकां उदक दिवपाक अशा पद्दतीन कॅपॅसिटी आसा. आतां ह्या प्लांटाचो इतलो कित्याक घालो म्हाजो कळपाक लागून सांगता. ह्या मतदारसंघात ट्रिटमेंट वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ना. आमचे पयलींचे स्किमी आसा म्हणजे कश्यो की सेंट फिल्टर तशें फिल्टर घालून बारीक बारीक रुरल वॉटर स्किमीवर उदक सप्लाय करता. हो पयलो प्लांट आसा सावड्डे मतदारसंघाच्या दवरा आनी फुडें मेल्टी प्लांट जो हो ह्या दोनूय पंचायतीक फुडें पावता. आतां कसले निर्माण करता बाकीच्या लोकांक समज आमचे जर पावपाक जाय आमची डिपार्टमेंट लो एमएलडी आसा लक्षात दवरा. कंप्लीट मतदारसंघाची डिपार्टमेंट लो एमएलडी आसा आनी 6 एमएलडीची आमकां आज गरज आसा. पूण लक्षात दवरा 2 प्रपोजल आहेत. माननीय मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांवें रिक्वेस्ट केला आनी आमचे हांगसर माननीय मंत्री आसा तेवूय सांगताले मागीर मुख्यमंत्र्याक हो विशय मांडला म्हणून. तर 5-5 एमएलडीचे प्लांट वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी जर केले जायत न्ही जाल्यार हो 3 एमएलडीचो आनी कालांतरान जर 5-5 एमएलडीचे 2 प्लांट जातले म्हणजे साधारण आमची पयली कॅपॅसिटी जी आसतली न्ही ती 13 एमएलडी जातली. 13 एमएलडीचे जाले जाल्यार लक्षात घरा की फुडल्या साधारण 20-25 वर्सां आमची रिक्वायरमेंट जी आसा सावड्डे मतदारसंघाची ती रिक्वायरमेंट आमी फुलफील करपाक शकता. तर प्रत्येकाक आमकां कितें गरज आसता की ह्या प्रोजेक्ट जर जातले जाल्यार सगळ्यांचे कॉपरेशन जाय. आतां जशें पळय जर आप्पा गांवकार कमिटी ह्या देवळाची मागीर आमचो राजेंद्र बाब ह्या लोकांनी जशें पळय कॉपरेशन दिलें ताका लागून हो प्लांट जावपाक शकलो. म्हजो प्लांट जर समाजाचो जालो ताजो उपयोग जावपाक शकता की आमी डायरेक्ट रॉ वॉटर दिताले
ह्या प्लांटाक लागून म्हाका दिसता उदकाचो जो पळय पुरवठा जाता स्टोरेज जावपाक जाताच पूण बरें पोर्टेबल क्वॉलिटी प्युअर उदक आपण पिवपाक मेळटा. आता हेच करपाक तुमी आतां लक्षात दवरला आसता हांव बारीक येता म्हाका सेकंड टायम म्हाका निवडून दिल्लो आसा हांवें बारीक पयल्यार म्हटलें आसा सगळें आज दिसाक एक उद्घाटन करपाची कॅपॅसिटी डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हणजे ह्या मतदारसंघात उरल्या पण ते करता आसतना कितें करपाक जाय ते करता आसतना की प्रत्येक काम जें आपण जाता तें काम आमी एक्सेप्ट करपाक जाय तें काम एक्सेप्ट करून कशें आसा ताजो उपयोग जावपाक जाय. कित्याक लागून सांगलो हांव की काम करपाक वचप पूण येता भायल्यान हाडिना वचप आनी आमी येवंक वाडटले त्या खातीर आमी सरकाराक सहकार्य करपाक जाय. तुमी उदक करून सांगता कितले प्रोजेक्ट जाता म्हाका दिसता फाटले जर खंयचो जर पळयले काम काय केलें जाल्यार कांय ना काम काय केलें जाल्यार कितें आसता योग्य आसता काय ना काम जाता जाल्यार कशें जाता की आमी कितें तरी ऑब्जर्व करपाक जाता तेच्या खातीर सगळें मेळटा कितें काम जाता. तर उदक म्हणून सांगतो हांव ह्या मोल्या आनी गोंय पंचायतीचो उदकाचो प्रॉब्लेम जो पळय आसा पळय तो पयलीं आजून थोडे कडेन फक्त बरें जावन दिले वेगळे उडीत आसा. थोड्यांची घरां आपल्या कडेन कातून घर बांदल्या आपल्या भाटाक घर बांदल्या ते पायपलायन थोडे कडेन पावना पूण ताका सांगलें पायपलायन पावना ती पायपलायन घाला आनी ज्या जाग्याची पायपलायन पावल्ली आसा ह्या पायपलायनीक कनेक्शन ना तेन्ना तें कनेक्शन दिवन सगळे लोकांक हे पोर्टेबल उदक मेळपाक जाय अशे पद्दतीचे अरेंजमेंट आसा ह्या प्लांटाचे म्हाका. तर त्याच प्रमाणे दुसरें सांगतो तुमकां की कामाचो जो विशय आसा पळय खूब कमी लोक शकतात. ह्यावूय पंचायतीचे पंच मंडळाक आनी त्या कॉलेजात विद्यार्थी पंच मंडळाक आमी वावर करपाक जाय तेजें काम ते करता तेजें ते प्रपोजल दिता पण ती गोष्टीचे संबंदान जर पळयलें जाल्यार कंप्लीट आढावो येता जाल्यार तुमी तुमकां कळटा की फाटल्या 3 वर्सां बीजेपी सरकार मुखेली आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आतां आमचे निलकंठ नार्वेकर हांचे पळय येयले आमचे म्हणटा मंत्रिमंडळाचे ह्या सगळ्या लोकांनी सगळ्यांक तें काम जाता आनी तें काम जर जमलें जाल्यार करून घेवपाक जाय. त्या हॉस्पिटलाचे बद्दल उलयताले पूण हांव आनी एकदां खंयचो सांगतो म्हटल्यार त्याच खात्याचे कडेन मागणी मंत्री आसा हांगा मागणी मंत्र्याची पयली 2 फावटी व्हिजीट जाल्या हॉस्पिटलाचें काम कशें चलता कितें चलता खंय पावला हें बी कळयलें ना. आमचो हांगा जो कोण आसा तो अनिकेत बाब आसा तो गणपती पावपा लोकांक मातसो प्रॉब्लेम जाता डिपार्टमेंटाचे लोक पळय हाडयता खंय घाटी आपण बाबा फोटोचो हात म्हणून आतां वयल्यान म्हाका खबर ना सरान ताका सुद्दां मान्यता दिल्या करपाक तें करपाक सुद्दां आनी त्याच प्रमाणे कशें आसा की गोवन जी पळय रस्त्यार आशिल्ले आसता त्या गोवनावरूच हांवें वेगळे ते मागीर उतरून उलयल्या उतरून जाल्यार जाता जाल्यार वेगळे धाकटीची बी जागा आसा त्या जाग्यार आमी ह्या गोरवान रस्त्यार रस्त्यार जे पळय कॅटल्स आसा न्ही भटकी गोरवां तेका आमी सगळ्यांक उदरपाक पाडून दिवपाक शिकयलें. तर केन्ना रस्त्यार गोरवांय करता काडयो मनीस एक्सिडंट करता सगळ्यो गजाली एवॉर्ड जावचे जाय आमचोय प्रॉब्लम आसतलो. तर बाकी सगळे सरकाराचे जे प्रोजेक्ट आसा आमी त्या ल्हान ल्हानचे फायद्याचे आसा त्या सगळ्या प्रोजेक्टाक आमी सहकार्य घेवपाक जाय. आनी त्या खातीर आयज हे 2 व्हडल्या प्रोजेक्टाचें उद्घाटन जाल्लें आसा आनी तें उद्घाटन करता आसतना मागीर मंत्र्याचे पळय हांगा येयल्या चडशे कशें आसा हे गोरवांकूच आमकां लागता फिशरीचे आमकां लागता म्हज्या समाजान फिशरीचे जर केलें जायत तें करपाक सुद्दां आवडत जावं सांगलें भुरग्याक कोणाक उदीक आसता नुस्तें करता जाल्यार करया म्हणून म्हणजे सेक्रेटरी साहेबांचे सेक्रेटरी आमचोच तो फक्त दिसता पयल्याच तो भायर वचतो खंय भायर फक्त बेटर तो ताका सगळ्यांक खबर आसा पयलीं आमगेली प्रशासनान पसंद काम केल्लें आसा. तर कोणाक जे जे संदर्भात जे जे गोष्टीची गरज आसा त्या गोष्टीचो उल्लेख करून तो फुडें हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता 100% त्यो गोष्टी जाता.
खुबश्यो गोष्टी असतात दुसऱ्याच्या कोणाची चूक जावन खोटी असता तशी केन्नाय आपूण जें दिसता करपाक जाय कामां करपाक जाय ती सरकार म्हणून आमदार म्हणून सुटय करून फाटल्यान रावतले आनी तुमकां ज्यो ज्यो गजाली जाय त्यो करून दिवपाक सगळे समर्थ आसा सगळ्यांक म्हाका ही संदी दिल्ले कारणान सगळ्यांक हांव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद. धन्यवाद सर. आज आमच्या कार्यावळीच्या सर आनी दोन म्हणजे करतात आता हांगासर घडोवन हाडटाले टोकन ऑफ लव अशें दिवपा खातीर आमी विलेज पंचायत मोले तितूंतले हांव मागता डॉक्टर केतन चौगुले हांकां आनी मागता आमचे गणेश गांवकर सर मागता तेंचो सत्कार करचो. वेटरनरी ऑफिसर मोले डॉक्टर केतन चौगुले. यांचो सन्मान जाता आमचे MLA डॉक्टर गणेश गांवकर यांच्या हस्ते. ताचे उपरांत हांव मागता आमचे मंत्री निळकंठ हाणकर हांचे लागीं तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टर PD प्रभू यांचो सन्मान करचो. PD प्रभू विलेज पंचायत मोले. आमच्या MLA सरान सांगला की हो प्रोजेक्ट आणि प्रोजेक्टाची मागीर कितलींशीं वर्सां आमकां भविश्यान आतां तेची काळजी करपाची गरज ना. सगळ्यांक उदक वेळेन आनी वेवस्थीत पावोवपाची जबाबदारी आनी हे सगळे प्रोजेक्टा अंडर हे सगळे काम केल्ले आसा. अशें तरतरेचें काम वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा अंडर आमच्या वाठारांत सदांच जायत उरतले आनी ताजे खातीर सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल आसा ती सर्वसामान्य मनशाची सगळ्या सरकाराक विविध डिपार्टमेंटाक एक सहाय्य करपाची गरज आसता आनी ती तुमच्या सगळ्यांची सदांच आसची अशी तुमच्या कडेन मागता. आनी हांव आतां विनवणी करता आमचे आदरणीय मिनिस्टर ऑफ फिशरीज एनिमल हजबंड्री अँड वेटरनरी सर्विसेस माननीय निळकंठ कळणकरजी हांकां हांचे खातीर मागता की तेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन करचें. आजच्या वेटनरी डिस्पेन्सरी आणि त्याच्याबरोबर फ्री MLD प्लांटाचे उद्घाटन सोहळ्यात कार्यक्रमात त्याच्याबरोबर आतात सावंड्या मतदारसंघाचे तुमचे लाडके आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर, एनिमल हजबंड्रीचे सेक्रेटरी श्री प्रसन्न आचार्य, एनिमल हजबंड्रीचे डायरेक्टर डॉक्टर वीणा, चीफ इंजिनियर सुभाष बेळगांवकर, मोलेचे आणि कॉलेजच्या बाकीच्या सावळ्या मतदारसंघाचे सगळे सरपंच मेंबर, प्रेस, गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटाचे स्टाफ, प्रेमळ भावनान दिले. आयज ते दोन्ही उद्घाटन आमी जे केल्या एनिमल हजबंड्रीचे आमच्या लोकांच्या खरंच गरजेचं वस्तू. एक तर पाणी म्हणजे अत्यंत गरजेचं आणि दुसरं एनिमल हजबंड्रीच्या शेतकऱ्या खातीर जे गांवकार वाठारांत जे रिलीजन जेंचे शेता बरोबर जनावरां पोसप आपलो
गव्हर्मेंटान तेजो गव्हर्मेंट सरमन प्राप्ती करपाचें साधन तर हे कमी करता आसतना भोंवपाक पयलीं करून आमी हॉस्पिटल पळोवपाक येयले हें सादें हॉस्पिटल हें आमचें दुसरी कोणाक पयलीं ह्या सरावंडींग भागात एक हॉस्पिटल दवरलो ते जनरल तपासून ओपीडी टायप किंवा इमर्जन्सी किंवा डोस दिवप वॅक्सीन दिवप ते सगळ्यो सुविधा उपलब्ध आसा हे सगळी बऱ्या पैकी सोय करून दिवपाक आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे जेन्ना मुख्यमंत्री जाले हे खरोखर अंतोदयपर्यंत स्वयंपूर्ण गोवा करपाचें वाटचाली तेंचे जर 6 वर्सांचे कार्यक्रम घेतले जाल्यार प्रत्येक शेतकाराक प्रत्येक मनशाक प्रत्येक समाजाक वेवसायाक कितें जाय आनी आमी सरकार कितें करूंक शकता आनी हें सगळें तेच्या माध्यमान आमकां बऱ्या पैकी सपोर्ट करपाक आमी करूंक शकता हेच्या विरुद्ध लोकांनी तुमचे सगळ्या लोकांची जबाबदारी आहा एक गोष्ट सांगपाची म्हणजे जेन्ना आमी पळयता की आदरणीय पंतप्रधान मोदींनी जेन्ना उलोवप मारलो की अंत्योदया पर्यंत गोंय सरकाराची सुविधा ज्यो सुविधा आहा ज्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा ह्या पावोवपा खातीर प्रत्येक सरकारान काम करपाक जाय आनी जेन्ना आमी डबल सरकार म्हणटा सरकारान गोंय तेन्ना जास्तीत जास्त काम घालून लोकां पर्यंत कशें पावप लोकांची उदरगत कशी करप आनी हेच्या माध्यमान गांवांतून तालुका पर्यंत वचप शहरापर्यंत म्हणजे आपल्या शक्य ना त्या प्रमाण स्वयंपूर्ण प्रत्येक सुमार इलेक्ट्रिक वाहन सुंदर ऑफिसर प्रत्येक पंचायतीत आसता त्याच्या बरोबरच आमच्या डिपार्टमेंटान सांगितले शाळेत गांवांत असतात लोक आमच्या शाळेत हे म्हणजे की व्यवसाय आपल्या काम करण्याबरोबर व्यवसाय जास्तीत जास्त करप GDP ग्रोथ करणार दुसरे म्हणटा जाल्यार आमची जी वापरली जाल्यार प्रत्येक मनशाचो प्रत्येक नागरिकाचो सहभाग जाय बारीक सारीक काम करपाक प्रगती गांवांत वयर वचपाची गरज आसा आनी ह्या खातीर सरकार मोठ्या प्रमाणान काम करतात आयज आमी बजेट सुरू करता म्हाका याद आहा आमचे भाऊ प्रत्येक फावट परत विचार करता जर काही गोष्टी जर बजेट घेतले दिले तर भोलोवंक जायना जायना तेन्ना काही गोष्टी प्रगती कशी करप तें भाऊ कडेन आमी शिकपाक जाय तो सिनियर मोस्ट आहा आनी म्हाका दिसता त्या बरोबर प्रत्येक क्षेत्रांत ताका तितकोच अनुभवूय आहा आनी आहा सरकाराचें एकूच धोरण आहा की 2047 विकसीत भारत तेन्ना गोंय वाटचाल करता विकसीत गोवा 2037 कशें जातलें आनी त्या मार्गान आमच्या राज्याचे डायनॅमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या मार्गान काम करतात तेन्ना जबाबदारी ह्या प्रत्येक पंचायतीची आसूं जिल्हा पंचायतीची आसूं किंवा आमची आमदाराची तांकां साथ दिवप आनी आज पर्यंत बऱ्या पैकी संघटीत आमी चलोवन जास्तीत जास्त फंड आयज आमी पळयता एसटीपी प्रांताक जवळ जवळ 35 कोटी खर्च केलो आमच्या हॉस्पिटलांत 2 कोटी 87 लाख खर्च केलो हेजो उद्देश एकूच की जास्तीत जास्त लोकांनी ह्या वेवसायात भाग घेवचे त्याच्या बरोबर हांव सांगा की आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटान फिशरीज म्हटल्यार जर ह्या भागांतूच न्हय तर दोंगरा भागां हार्वेस्ट कशें बायोफ्लॉक हे खुबश्यो गोश्टी ज्यो आहा क्रॅप फार्मींग म्हणा
हे आमच्या भितर आमी बऱ्यापैकी ट्रेनिंग दिता बरें मोठ्या प्रधानमंत्री संपदा योजना जी आहा ह्योय मोठ्या प्रमाणात आमी राबयतात पूण हांव मागता जेन्ना हांगा थोडे पॉण्ड्स आसले जाय थोडे उदकाची बऱ्यापैकी सोय आसली जाय किंवा आपल्याक जागो आसलो जाय तेन्ना क्रॅप फार्मींग करूं येता किंवा बाकीचे जे नुस्त्याचे जे प्रॉडक्ट आसा हेवूय आर्यस हितून ते करूं शकता तेज्या बरोबर वेगवेगळी आमचे कडेन कांय हे आहा तेवूय आमी ट्रेनींग दिता सांगपाचो उद्देश इतलोच आहा की प्रत्येक मनशान जास्तीत जास्त सहभाग करून वेवसाय गव्हर्मेंट सर्विसीक प्राधान्य दिवच्या पेक्षा ह्या वेवसायाक वता जाल्यार चड बरें जातलें आनी स्पेशली एनवायरमेंटच्या डिपार्टमेंटान आमच्या हितून जे काम दिल्यो स्कीम आहा थंयसरूय आमी काही मदत करूं शकता जेणे करून ह्या फार्मरांक तेजो फायदो जातलो भाऊ सदांच उलयता की स्टे कॅटल ज्यो आसतात हायवे भाऊ सांगूंक सोदता की मुख्यमंत्र्यान तेजेर विचार केलो लक्षानूय घेतला कांय टायमान आमचो प्रोसेस चालू आहा हे गोशाळा ह्या भागांत जातली तेन्ना रोखडीच ही सगळीं जनावरां आमी शिफ्ट करपाचे प्रयत्नूय आहा पूण काही सरकारी कागदपत्र बऱ्यापैकी तयार करपा खातीर कारण सरकाराची जमीन किंवा पयसो म्हणटा ते थोडे व्यवस्थीत हाताळपाची गरज आहा हेज्या खातीर उरलां पूण तिवूय गोशाळा ह्या भागांत जातली चड वेळ ना घेता तुमच्या फुड्यान आनी ह्या गांवांत हांगा उद्घाटनाक भोंवून आपयलो एक संदी गावली खूब उमेद भोगता कारण आमी एक म्हापशां बार्देसान पडटा आनी एका सायडीक धारबांदोड्याक वताक पडटा पूण एक येवपाक संदी पावना एक 2-3 ना पूण ही तुमच्या फुड्यान उलोवपाक संदी गावली म्हणून तुमकां मना काळजाचो देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू धन्यवाद पालकेकर सर जसे तुम्ही आता वाळला स्वारीचे म्हणला की 2-3 फावटी पावला तुम्ही अशेंच हांगासर येवचे आनी आमकां सगळ्यांक उपकृत करचे आमच्या सगळ्या हांगासर उपस्थित आसा आमकां मार्गदर्शन अशेंच करीत रावचें हांव मागता नीलकंठ हाळणकर हांच्या लागीं काय तेंच्यांनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर विलेज पंचायत मोल्यांचे कॉन्ट्रॅक्टर पीडी प्रभू हांचो सन्मान करतो पीडी प्रभू हांच्यांनी व्यासपीठाचेर येवचें मोठ्या ताळयो जावन पीडी प्रभू हांच्या खातीर आयज हो जो लोकार्पण सुवाळो आशिल्लो तातूंत आमकां गोंय सरकाराची वेगवेगळी वांगड जे डिपार्टमेंट्स आसा त्या डिपार्टमेंटांतल्यान लोकां खातीर जी सर्विसेस दिली वता तातूंतलेच एक सर्वीस म्हणल्यार आमचे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाची सगळी आमची जी टीम आसा पुराय आमचे स्टाफ आसा ते 2 वर्सां फाटलीं 2 वर्सां ह्या प्रोजेक्टा खातीर तेंच्यांनी बरेंच काम केल्लें आसा आनी ह्या सगळ्याचे एक आमी हें म्हणुया की आमकां हो प्रोजेक्ट आयज आमकां हाती दिसलो आनी हेजें उक्तावण आयज जालें कमिशनींग आयज जालें आनी हेज्या उपरांत मोल्यान आनी पोळे हांकां केन्नाच उदकाची कमी अशी भासची ना पयलीं बोरवेल्यांतल्यान थोड्या वाठारांनी उदक वयतालें आतां बोरवेलेंत सुद्दां उदक पावपाची गरज ना 32 किलोमिटरची ही जी रेल्वे ट्रॅक म्हणल्यार पूर्णपणे चेंज केल्ली अशी वॉटर पायपलायन आसा तातूंतल्यान आमकां सगळ्यांक सदांच आतां नितळ आनी वेवस्थीत मोठ्या प्रमाणात उदक मेळत रावतलें आनी आतां हांव निमण्या सुवातीचेर मागता आमचे एडी दिनकर मळेकर हांच्या लागीं कांय तेंच्यांनी आभार व्यक्त करचे
on this auspicious day of inauguration of pre-emergency water treatment plant at Village Panchayat Kolam Chigaon, I would like to thank the today's function, Honorable Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Veterinary Services, Sri Jankant sir, for gracing the occasion with your presence. I thank Honorable MLA for awarding Constituency and Chairman of GTDC, Dr. Ganesh Kaukar, for your valuable time and cooperation. I also thank Jilla Panchayat member Narvandala, Srimati Sudha Kaukar, for your valuable time. I also thank Principal Chief Engineer, Superintendent Engineer and Executive Engineer, also Assistant Engineer, for your valuable time, support and guidance for implementation of this project. Our sincere thanks to late Sri Govind Kovekar and family for donating land for construction of OHR at Kolam, and also Sri Mallikeshwar Devasthan for donating land for construction of this project. I also thank Sarpanch, Deputy Sarpanch and Panch members of Village Panchayat Kolam Chigaon and Village Panchayat Molen, and also all other Panchayat from Saurde constituency. I thank print media, electronic media and all villagers who are present here. I also thank ex-Sarpanch of Village Panchayat Kolam, Sri Manish Lambur, for his cooperation. Thank you very much.